बाब सद्याक तू इफीचे वेन्यूचेर आहा आनी ह्या फावटीन 40 Hours चॅलेंज मुवी तातूंत तुवें पार्टिसिपेट केलें आनी तुका प्रायजूय मेळ्ळें आसा तातूंत. सो कशें फील जाता तुका? खूब आगळो वेगळो एक्सपिरियन्स आशिल्लो. एक गोंयकार जावन भायले फिल्म मेकर्स, एस्पायरींग फिल्म मेकर्स जे फिल्म स्कुलांतल्यान बीन येयल्ले आसा हांगा, तेंच्या वांगडा काम करून खूब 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 शिकपाक मेळ्ळें. फाटले 3 दीस खूब चॅलेंजींग आशिल्ले ते 48 Hours चॅलेंज करपाक. सो भायल्या लोकां वांगडा काम करप हें कशें आसता तें आतां कळोन येयलें. सो खूब खूब एक्सायटींग जालें. 48 Hours मुवी चॅलेंजान तूं पार्टिसिपेट जालो, टेक अवे कितें आसतलें तुजें? कित्याक खूब जाण आहले तातूंत, कितें शिकपाक मेळ्ळा दुसऱ्यांक पळोवन? असल्यो चॅलेंजीस आसता तितून फक्त आनी फक्त आमकां शिकपाकूच मेळटा. आतां फॉर एग्जाम्पल आमगेले हांगा गोंयांक आमचें प्रोडक्शन आसता, आमकां थोड्यो गजाली खबर आसना. आनी एस्पेशली हांव म्हाजो जो फिल्म बॅकग्रावंड ना, फिल्म स्कूल बॅकग्रावंड ना, हांव पळोवन शिकलेलो हांव गजाली. सो प्रोडक्शन डिझायन, स्क्रिप्ट रायटींग, डिरेक्शन, एसिस्टंट डिरेक्टींग, सिनेमेटोग्राफी, कितें कितें जे टिपिकल टर्म्स जे आसता म्हणल्यार इन भितर वचून शिकपाक मेळ्ळें. सो ह्यो गजाली खूब शिकोवंक पावलो आनी ह्यो आमी इनकॉर्पोरेट करून आनी कितलो बरो प्रोडक्ट हांगा गोंयांक दिवपाक शकतले, बरी फिल्म्स आमी कशी करूंक शकतले हें शिकपाक जाय. 48 Hours मुवी चॅलेंज जेन्ना तुवें फर्स्ट टायम हो कॉन्सेप्ट आयकलो, सो कितें थॉट्स आहले तुका? कितें आसतलें हितून? की नर्वस बा आहलो तूं? कितें आसतलें म्हणून हितून? खूब नर्वस आशिल्लो बिकॉज आमी आमच्या घरच्याच लोकां वांगडा इतले बरे रितीन दीस कशे काडटा तें आमकां खबर आसा. आनी हांगा जेन्ना आनी 19 लोक, 20 जाणांची टीम आशिल्ली, सो बाकी 19 पीपल फ्रॉम अदर डिफरंट स्टेट्स, तेंच्या वांगडा तूं इंटरेक्शन करता तेन्ना तुमगे पर्स्पेक्टिव्स जुळना. एकटो असो चिंतता, दुसरो तसो चिंतता, तेन्ना हांगा जुळोवन घेवप वॉज द बिगस्ट चॅलेंज. सो तें आसा. ह्या चॅलेंजिंगान जे 40 Hours मुवी चॅलेंज आहलो पळय, तितून प्रेशर आहलो कितें? 48 Hours भितर फिल्म जावपा जाय होच मोठो प्रेशर आशिल्लो. स्क्रिप्ट ऑलरेडी मेळिल्ली आमकां 2 दीस पयलीं, पूण लोकेशन खंय करपाक जाय, मागीर शुटींग लेन्स खंयचो यूज करतलो, स्क्रिप्ट आनी खंय इम्प्रोवायज करपाक मेळटा, एक्टर आनी आमकां खंय मेळटलो, कोणाक हाडपाक जाय. हांव एसिस्टंट डिरेक्शन टिमींक आशिल्लो, प्लस प्रोडक्शनूय हांवें पळयलें. गोंयांक रावलेल्या कारणान हांव मातसो बेगीन अरेंज करूंक पावलो सगळें. सो इट वॉज अ व्हेरी फन एक्सपिरियन्स. जेन्ना तुमचो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो आनी जेन्ना जजिंगाक गेल्ले तेन्ना तुका कशें फील जातालें? इतलो धाकधूक आशिल्लो, कित्याक क्रिएटीव मायंड्स ही लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी आसा. फुडले वर्सा लायफ टायम म्हाका आनी परत एप्लाय करूंक मेळपाना. सो फिल्माक कितें तरी फावो जावचें ही मनांतल्यान सामकी इच्छा आशिल्ली. 5 फिल्मां, वेरी ब्युटिफूल फिल्म्स, तितूंत आमकां बेस्ट एक्ट्रेस आनी बेस्ट स्क्रिप्ट मेळ्ळी. सो थंय खंय तरी वचून मागीर समाधान गावलें. तुवें खुबशे शॉर्ट फिल्म्स केलां आनी मल्टिपल तूं एड वा आसता पळय सोशल कॉजाचेर, ताजेरूय तुवें वर्कआवट केला. आतां फुडें फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा तुका? ते क्रिएटीव मायंडसांतल्यान तुवें खूब कितें शिकला आसतलो इनसायड. येस, आतां फ्युचरांक प्लॅन हेच आसा, म्युजीक विडियो, शॉर्ट फिल्म्स, फिचर फिल्म्स जे करपाचे आसा. कितले बरे रितीन आमी करूंक पावतले, एक बॉलिवूड लेवल प्रॉडक्ट आमी कशें दिवपाक पावतले हेजेरूच विचार आसतलो. आनी शिकत रावतले आनी हितूंक आनीक इम्प्रोवायज आनी इम्प्रुवमेंट करपाचे आमी प्रयत्न करतले. इफीचो 55th एडिशन गोंयांत चालू आहा, पूण गोंयचो 20th एडिशन. सो जेन्नाच्यान हांगा गोंयांत इफी जावपाक लागला, तूं केन्नाच्यान हो एटेंड करपाक? म्हाका 3 वर्सां जालीं हांव इफी प्रॉपरली एटेंड करता, म्हणल्यार येवन पळयता, फिल्म्स पळयता. सो तेन्नाच्यानूच कितें तरी इम्प्रुवमेंट जाला. जेन्ना दुसऱ्याले प्रोडक्ट पळयले लोकांचे, दुसरे कोलकाताची फिल्म्स, बॉम्बेची फिल्म्स, दिल्लीची फिल्म्स, आवट ऑफ अवर कंट्री फिल्म्स जे आसा ते जेन्ना पळयले तेन्ना कळ्ळें की कितें जाता. आतां खुबशे प्लॅटफॉर्म आहा, रिजनल, डॉक्युमेंटरी, OTT खुबशे येयला. तितून तूं जेन्ना कितें पळयता एक्ट्रेस, सिनेमेटोग्राफर, डायरेक्टर कोणाकूय मेळटा जेन्ना तूं इफीन येता म्हणटा, सो जेन्ना तुजें उलोवप जाता कितें शिकपाक मेळटा? शिकपाक मेळटा. मोस्टली लोक फोटो काडपाक वयता, बट हांव तांकां विचारता तेंचो एक्सपिरियन्स, कसो स्ट्रगल जालो तेंची फिल्म रिसंटली खंयची येयल्या, कितें त्रास जाता. चान्स मेळटा जाल्यार डेफिनेटली हें करपाचे प्रयत्न आसता. सद्याक तूं शॉर्ट फिल्माच्या हितून फोकस करता. एक फिल्म जाता तेजे फिल्माच्या फाटल्यान एकूच स्टोरी आसता, ती स्टोरी जाणपाची तुजी उत्सुकता आसता डेफिनेटली आसता. एक फिल्म खंयच्यान इन्स्पायर जालें, एक डिरेक्टर आनी रायटराचो पर्स्पेक्टीव कसो येयलो, ते कित्याक करपाक हें गेलें, हें सामकें सगळ्यांत मेन गजाल ही आसता. तेन्नाच आमकां कळटा फिल्माचो जो आमी लास्ट जो हें आसा तेजो हेतू कितें आहा तो तेन्ना समजता. तूं जेन्ना स्टार्टींग येतालो, जेन्ना इफीक तूं एक डेलिगेट म्हणून येतालो, आतां तूं इफी इनवायटी म्हणून येता, कशें फील जाता? कितें सांगो, इट्स लायक अ व्हेरी देवाक हांव सदांच आर्ग दिता, थँक्यू म्हणून ग्रेटिट्यूड फील करता. केन्ना चिंतूंक नाशिल्लें एक इफ इनवायटी जातलो म्हणून, आनी केन्ना चिंतूंकूय नाशिल्लें की शॉर्ट फिल्म्सांक पावतलो म्हणून.
एक मजा आशिल्ली, खंय तरी मनाक एक दिसलेलें एक सॉंग करचें म्हणून थंयच्यान म्हाजी जर्नी सुरू जाली 2019तल्यान आनी करता करता फिल्म्सांक पावलो आतां. सो इट इज व्हेरी आय फील ब्लेस्ड आनी देवा कृपेन हें इतलें जावंक पावलें. तुवें अशें कितें प्रोफेशनल कोर्सीस करूं ना, तूं सेल्फ लोकांक पळोवन पिक्चरां पळोवन शिकला. आतां फुडें कितें प्लॅन आहा तुजें? सेम लोकां पळोवन आनी शिकपाचें आनी बेटर फिल्म्स करपाचे, बरो प्रोडक्ट दिवपाचो लोकांक, जेणे करून फाल्यां आमचे गोंयकार जेन्ना गोंयकारांनी हांगा येवन शिकपाचें आनी गोंयकार सांगूंक शकतले की बाबा हो आमगेलो आनी हो पळय इतलें बरें काम करूंक लागता. खुबशे स्टेटीची रिजनल पिक्चर आहा, रिजनल लँग्वेज ती मातशें फुडें पावले. आमच्या गोंयच आजुनूय खंय तरी फाटीं अशें दिसता. सो कित्याक लागून जाता अशें दिसता तुका? मेन एकूच कारण आसा जें हांव सगळ्यांक सांगत आसा. आमचे गोवन जे हांगा एस्पायरींग फिल्म मेकर्स आसा, हांव रिक्वेस्ट करता की ते सिन्स इफी 20 वर्सां जालीं गोंयांत जाता, हे संदीचो लाभ घेया. हांगा मास्टर क्लासीस जाता, हांगा तुमकां दुसऱ्याचो पर्स्पेक्टीव समजोवपाक मेळटा, दुसरे फिल्म्स कशे करता हें कळटा. आमचे इन्स्पायरींग फिल्म मेकर्स आहा जे चडशे जाण हांगा एटेंड करिना, ते येवन पळयना, ते शिकना. तेणी येवन शिकपाक जाय त्यो गजाली. जेन्ना ते पळयतले तेन्ना तांकां कळटलें की आमी आनी बेटर फिल्म्स कशे दिवपाक पावतले. सो दीस इज द ओन्ली रिजन आय फील की आमी आजून मातशे खंय तरी फाटीं आसा. आमी सामके फाटीं ना, आमी बरी फिल्म्स दीत आसा. आमचे फॉर एक्झाम्पल सावट, आदियस आनी अशी जायती बरी गोवन फिल्म्से पळय स्क्रिनींग जाल्या हांगा. इफीक खंय तरी ही सिलेक्ट जावप इट सेल्फ इज अ गूड थिंग. खंय तरी नॅशनल लेवल ज्युरी ह्यो सिलेक्ट करता म्हणजे डेफिनेटली दे आर गूड फिल्म्स. सो तेणी हांगा येवन शिकचें, बऱ्यो फिल्म्स करच्यो, इफीक घालच्यो. आमगेले फिल्म बाजार फिल्म बाकी कडेन हें जाता थंय घालच्यो. सिलेक्शन जाता तेन्ना आमकां स्वताचो वालोर कळटलो, आमी खंय स्टँड आहा तें कळटलें. इफीक कनेक्टेड आहा ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाचे जे खुबशे कितें प्रोग्राम जाता तितून तूं खूब फावटी पार्टिसिपेट करता. एवरी इयर तूं पार्टिसिपेट करपाक ट्राय करता. बाकीचे आमचे खंयचे कोण दिश्टी पडना. सो हाजेर तुका कितें सांगचें दिसता की ESGन जेन्ना तूं एंटर जाता तुका ऑटोमॅटिकली तूं इफीक कनेक्ट जातलोच. तो जेन्ना कॉम्पिटिशनांनी भाग घेता आमी तेन्ना एक कॉम्पिटिटीव उर्जा येता तुजे भितर. आनी आमचो गोंयकारांचो एक सुशेगाद नेचर आहा तो खंय तरी आमकां आडयता अशें दिसता. आमी प्रोडक्ट करूं सोदता बट आमी तो कॉम्पिटिशनाक घालूंक सोदिना. बिकॉज आमकां कॉम्पिटिटीव लेवलाचेर पावपाकूच ना अशें आसा थोड्यांचें. मे आय डोंट नो, हांव सारको योग्य मनीस न्हू हें कोणाची टिप्पणी करपाक. बट तेणी कॉम्पिटिशनांनी मेन म्हणल्यार सहभागी जावचें. कॉम्पिटिशनाक खंय तरी एवॉर्ड्स येता तेन्ना कळटा की बाबा लेवल खंय आसा. आनी येस तें इतलेंच सांगूंक सोदता. तूं आयज इफीच्या प्लॅटफॉर्मार पावला, तेच्या फाटीं खंय तरी ESGचो हात आसो दिसता तुका. ते तूं खुबशे फावटी ESGन ते हितून डेफिनेटली ESG वर्सभर खुबशी कॉम्पिटिशन्स ऑर्गनायज करता. तर जे कोण म्हाका पळयता तांकां सांगूंक सोदता, डिरेक्टर आसूं एक्टर आसूं, की तूं पार्टिसिपेट जाया. तुमकां कळटलें की कशें तेंची अशी चॅलेंज आसता. सो बरे फिल्म सिलेक्ट जाता आनी मागीर तितूंतल्यानूच आमी हितून पावता. सो इट इज ऑल लिंक. सद्याक तुका हांव थोडे प्रश्न मुवीचेर विचारता. तुजी फेवरेट मुवी रिसेंटली पळयल्ली आनी खंयची मुवी ती तुका आवडल्या, ताचो वर्कआउट कोणाचो हा एक्टर एक्ट्रेसीचो आवडला त्याच्या बद्दल तुवें सांगचें. ओके, रिसेंटली म्हणल्यार आतां आदियस पळयली. जी गोवन फिल्म मेकर निहाल चारी आमचो तेणें केला आनी सचिन सिद्धकर भाई तेणें प्रोड्यूस केल्या. साई कोयप आनंदीकर तितूंत आसा. खूब बरें डिरेक्शन जालां तितून, बरे इम्प्रुवमेंट्स आसा, बरी ग्रेडींग आसा. आनी बॉलिवूड लेवलाची फिल्म्स रिसेंटली तितले पळप जावना. सो या. एनी फेवरेट सॉंग ऑफ युअर्स ऑल टायम जो तूं सदांच आयकता? फेवरेट सॉंगा पेक्षा हांव फेवरेट म्युजीक सिंगर सांगतलो ऑब्वियसली आमगेलो अरिजीत सिंग. बिकॉज तो क्लासिकल आनी हे जे दोनी मिक्स करून आमचे मुखार इतले बरी डेप्थ आशिल्ली सॉंगां हाडटा. सो येस, ही इज माय फेवरेट सॉंग. तूं फाटल्या 3 वर्सांनी इफीच्या वेन्यून येता आनी ह्या फावटी इफी इन्वायटेड म्हणून एवरी टायम इफीचो डेकोरेशन एवरी थीम चेंज जाता. हे थीम तुका ह्या फावटचे लायक जाला म्हणल्यार एवरी टायम डिफरंट आहा. सो बरेंच आसा म्हणटा हांव. प्रत्येकाचो पर्स्पेक्टीव वेगळो आसा. बट आय एम सॅटिस्फायड वीथ वॉट एवर दे आर डुईंग आनी इट्स गुड. सद्याक आमी नोव्हेंबर म्हयन्यान आनीक म्हयन्यान डिसेंबर मागीर अवॉर्ड्स काबातलो. बट 2024 इयर सो फार तुका कसो आहलो? 2024 वॉज अ रोलर कोस्टर रायड. चिंतून आशिल्लें जानेवारी टू डिसेंबर कशें वयतलें तें. रिसेंटली आय लॉस्ट माय फादर इन मे आनी तितून फर्स्ट रेस वीक घेवप इट वॉज सो जें कितें आहा तें बापायक डेडिकेट करता. फॅमिलीचो सपोर्ट कसो आसलो तुजी ओवरऑल जर्नी? जेन्ना खंयचेंय असलें काम जें आसता तें फॅमिली मातशी हें जाता. बट येस, आय एम ब्लेस्ड
की म्हाका फॅमिली करनाका म्हणना बट एट द सेम टायम ती करता तितून तेंचो हातभार आसा आनी सपोर्ट चलता. मग तुजें फूल नांव आनी तूं खंयचो तें आमकां सांगचें. म्हजें फूल नांव ओमकार कालिदास नायक. ओमकाराय नमा म्हणून म्हाका सगळे वळखता ऑन इंस्टाग्राम आनी फेसबूक. हांव बांदोड्या फोंड्या अंत्रूज महालांत रावतां आनी